भुरग्यांनो, देव बरो दीस दिवं तुमकां. चल, आयज आमची क्लास आमी मागण्यांतल्यान सुरू करुया. मोगला बापा, तुजे सारकी जावंक आमकां तुजो आदार दी जेजू. ल्हानवीक, मोगाल आनी दुसऱ्यांची सेवा करूंक सदांच तयार आसतली आमकां कर. जशें तुवें तुज्या शिसांची मोगान आनी ल्हानविकायेन सेवा केली, तशेंच आमी तुजे बरोबर बरे खोबरेची परगटना जावं. आमेन. भुरग्यांनो, आयज हांव तुमकां एक खास काणी सांगता. आमच्या सोरमोंडारा जेजूची. ताणें आमकां दिल्लो आपलो मोग सेवा घेवंक न्हय, बोगोर सेवा करूंक. ते दिसा खुर्सान आपलो प्राण दिवचे आदीं जेजून एक आसादोरपणी वागणूक आपणायली. जेजून तिमी घालून आपल्या शिसांचे पांय धुले. चिंता देवाचो पूत एकल्याकूच काली करून दिता. ह्या वागणुकेंतल्यान जेजू खरी गिरेस्तकाय दुसऱ्यांक सेवा दिवंक मेळटा तें सांगता. शिसांचे पांय धुले उपरांत जेजून ताका म्हणलें, तुमचो सोबी आनी गुरू जावन हांवें तुमचे पांय धुले, तुमी तशें करा. हें फकत पांय धुवपाची करणी न्हय, बोगोर मोगाची, सेवेची आनी कावतिकायेची. जेजू आमकांय आपयता दुसऱ्यांची सेवा मोगान आनी ल्हानविकायेन करूंक. भुरग्यांनो, आतां तुमी सांगात, आमी कशें हे बरे खोबरेचे परगटना जावंक जाता? आमी जेजू भाशेन जियोंक जाय, ल्हानवीक जावन, सेवा करून आनी मोग दिवन. चल आतां आमची क्लास सोंपली. आमी एक धाकटुलें मागणें करुया. मोगला बापा, तुजीच मोगाची आनी सेवेची देख घेवन तुजे बरोबर बरे खोबरेची परगटणार आमकां कर. आमेन. What are you guys doing? Oh, just messing with some people online. You should see the comments we left. It's hilarious. Comment? कसले comment? Oh wait, we totally roasted this game. Besties mokana goti, no big deal. Guys, that's not cool. Jesus taught us to treat others with kindness. Remember? What you're doing is hurting someone. काय जायना गो. It's just the internet. It doesn't matter. It matters. जेजून आमकां दुसऱ्या सोबेन बरी वागणूक करूंक शिकयल्लें न्हय. No matter where we are, offline or online. तुका दिसना की तुजी उतरां त्या मनशाक दुखयतली म्हूण? We can do better. Instead of spreading hate, why not spread kindness? Be messengers of the good news, just like we learned in class. आमी अशें चिंतूंक ना. आमी बेश्टीच फकाणां करतालीं. सारकें तुजें. आमी हे सगळे वायट कमेंट्स डिलीट करुया आनी नेक्स्ट टायम विल बी नायसर. Whoa, what's this song you're singing? Oh,
just a popular song. Everyone listen to it. पूण पूण ह्या गिताची लिरिक्स बरी दिसनाची. तुमकां कोयांनीच असले स्टफ तुमच्या तोकलेन बरोवंक जाय? शी, आय एम नॉट फॉर इट. Come on, it's only a song. ताचे लिरिक्स कितें तें आमकां कित्याक पडना? ट्यून बरो आसल्यार पुरो. पूण आमी कितें आयकता आनी कितें उलयता हाचो परिणाम आमचेर जाता न्हय. जेजून आमकां सांगलां बऱ्यो वस्तूंनी जिवितांत खुशालकाय हाडटली वस्तू आमच्या काळजान भरतात म्हूण. ही कातरां कसलेंच बरेंपण बरी खबर आमकां दिनात. They only spread negativity. Oh, we hadn't thought of it like that. जे आमकां आनी दुसऱ्यांक वयर काडटात तसले घेतल्यार कशें जातलें? आमची मजा बी जातली, पूण आमकां बरी मनशां करतात त्या मार्गार. तूं सारकें आसा. आमी दुसरें कितें सोदुया. दुसरी जातून उतरां बरीं आसात. कितली वर्सां जालीं हांव आमचो कार्यक्रम अशेंच चलयत आयलां. म्हजें काम हांवें करचें तें सांगपाक तुमी कोण? Well, तुवें आमचें आयकून घेतलेलें आसल्यार we wouldn't have such a mess. Typical, you're so controlling. हाकाच लागून तुज्या बरोबर काम करपाची इच्छा ना. Stop. This isn't how we should be acting. आमी जेजूची संदेशकारां. देवाची आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमी आयल्या. आनी आमचेच मदें जर झगडीं जाली जाल्यार आमी जेजूक गोवायकी कशी दिवंक पावतल्या? जेजून शिसाचे पांय धुतना कसलोच अधिकार वो पदवी दाखोवंक ना. ना म्हूण कसलोच भेदभाव करूंक ना. पूण कालतेकायेन आनी मोगान एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक आमकां शिकयलें. And that's what we need to do. Serve one another, work together, spread love. सारकें तुजें. चुकलें हांव. I'm sorry for what I've said. हांवूय चुकलें. आमचे मिसा आमी सदांच मनान दवरूंक जाय. मिशन टू शेअर गॉड्स लव. So you see, being a messenger of the good news isn't about what we say. It isn't even about how we do things. It is about how we live, whether we are online or offline, with our friends or people that we dislike, in fun times or even in disagreement. We are called to be like Jesus, to show love, to bring peace, and to spread kindness. We all face moments where it is easy to stray away from the right path. But it is in those moments that we must choose to be right, to choose to be different. We must choose to live out the message of Jesus by serving others with love and humility. We can choose to be like Jesus, even in the hard times, just by showing a bit of kindness and by helping others to do the same. That is how we spread the good news, not just by words, but by our actions. So let us all go out and be messengers of the good news. Let us try to be like Jesus in everything that we do.